गोंयांत चलिल्ल्यो सगळ्यो बेकायदेशीर गजाली सोदून तांचेर कारवाय करपाची मोहीम चालीक लायल्या अशी माहिती मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान दिल्या. डान्स बार जा वा आनी कसल्याय तरेची बेकायदेशीरपणां पर्यटन खातें आनी पुलीस मेळून ह्या बेकायदेशीर गजालींचेर कारवाय करपाक तयार आसात आनी कारवाय करपाक लागल्यात अशें मुखेलमंत्री सांगता. कायदेशीर डिसिजन्सचे बाबतीत मागीर ट्युरिझमाचे हॉटेल्स आसतले, वॉटर स्पोर्ट्स आसतलो किंवा टॅक्सी आसतलो, सगळ्यांचेर स्ट्रिक्टली ॲक्शन जावपाक लागलेली आसा. ऑलरेडी इन पुलीस आनी ट्युरिझम जॉईंट हँड सगळ्यांचेर ॲक्शन घेऊन तयार असा आणि ऑलरेडी ॲक्शन घेऊन डान्स बार बी सगळे पण जितके बेकायदेशीर जो पद्धतीचा आहे पण ते सगळ्या पद्धतीचे हे बंद करतात.